आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक म्हाजे बरोबर आसात आमचे गोवा फॉरवर्डाचे सदस्य फ्रेडी ट्रावासो. खास करून प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो उद्दिश्ट म्हणल्यार जो आसा कालच जे मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेन सांगला की वास्को साकून जे हॉस्पेट पर्यंत जो डबल ट्रॅकिंग जाता हो केवळ आनी केवळ फक्त कोला खातीर, कोल ट्रान्सपोर्टेशन. हो कोळशाचो विशय हांव मातसो तुमकां एक विस्तारान सांगता. जवळ 5 वर्सां पयलीं आमकां जेन्ना लक्षांत आयलें की गोंयभर जितलेय बी ज्यो डबल ट्रॅकिंग जाता ते फक्त कोळशा खातीर आनी आमी सरकाराच्या नजरे खातीर हाडपा खातीर गोंयाक एक संघटना तयार जाली आनी त्या संघटनेचें नांव आसलें गोंयांत कोळसो नाका. आनी त्या संघटनेचे मुखेली असले अभिजीत प्रभुदेसाय, डायना टावारीस आनी जॉन डगलस कुतिनो. आनी सगळ्यांनी मेळून आमी एक संघटना तयार केली. नोव्हेंबराच्या 1 तारखेक 2020 ह्या वर्साक चांदोरच्या रेल्वे स्टेशनाचेर ना भूतो ना भविष्यते असो मोठो प्रोटेस्ट जालो. आनी त्या प्रोटेस्टाक आमचे बरोबर आसले दिगंबर कामत, रेजिनाल्ड लॉरेन्स, आलेक्स सिकेर, विजय सरदेसाय, संकल्प आमोणकर, वेन्झी वेगास, आमचो युरी आसलो, एल्टन आसलो, अशे खूब जाण आसले. आनी सगळ्यांनी त्या दीस सांगलें की आमी संपूर्ण लोक ह्या संघटने बरोबर आसात, कारण गोंयाक डबल ट्रॅकिंग नाका आनी हें डबल ट्रॅकिंग जाता केवळ आनी केवळ हें जें आसा कोल ट्रान्सपोर्टेशना खातीर. मागीर तो प्रोटेस्ट जाले उपरांत आमचेर स्वताचेर, म्हजेर आनी फ्रेडीचेर जवळ 3 केसी आसात. एक रेल्वेची केस, दुसरी वेलसांव जाल्ली ती एक केस आसा आमच्या रेल्वेची, प्लस स्टेट गव्हर्मेंटाची केस आसा. आनी आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष वारंवार सांगताले सरकाराक की हो डबल ट्रॅकिंग जे आसा ते तुमचो आहा तो कोळशा खातीर, पूण सरकार मानून घेवपाक तयार नासलें. सरकार आमकां सांगतालें ना, डबल ट्रॅकिंग हें फक्त कोळशा खातीर जायना, जाल्यार त्या पॅसेंजरा खातीर. आतां गोंयचो जर इतिहास पळयलो जायत, गोवा एक अशी स्टेट जेतून टुरिजम हो आमचो बॅकबोन. टुरिजमाचेर हो कोस्टल बेल्ट जगता, संपूर्ण गोंय जगता, सरकारूय जगता. गोंय जें आसा तें 140 बाय 190 किलोमिटराचें माणकुलें गोंय, निसर्ग संपन्न अशें गोंय, सैमान नटलेलें गोंय, कुळागरां असलेलें गोंय. आनी ह्या गोंयाक जे ट्युरिस्ट येतात ते सैम पळोवपाक येतात, दर्यादेगो पळोवपाक येतात, कोळसो खावपाक येनात, किंबोना ते कोळसो पळोवपाकय येनात. जेन्ना आमी सरकाराक जाप विचारली त्या वेळाचेर सरकारान सांगलें ना, डबल ट्रॅकिंगाचो फक्त कोळशा खातीर ना. हें आमकां हावजां भितरूय उत्तर मेळिल्लें आसा, हावजां भायरूय मेळिल्लें आसा. खुबश्या आमदारांनी जेन्ना आमी निवेदन दिवपाक वताले त्या वेळाचेर ते आमदारूय आमकां सांगताले ना ना, आमी तुमचे बरोबर आसात आनी खंयच्याच पद्दतीक आमी डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीर करपाक दिवचे ना. आतां तें कोळशा खातीर गेले जाल्यार गोंयचेर परिणाम कितें जातलो? सैमाचो परिणाम जातलोच, एनवायरमेंट हो परिणाम जातलोच. मागीर हे सरकार हें कोणा खातीर करता? सरकार करता केवळ अडानी, जिंदाल आनी वेदांता हांचे खातीर करता. म्हणजे गोंय केवळ ह्या 3 लोकांनी घेतलं काय कितें? केवळ हें गोंय तेच चलयतात काय कितें? आनी आमचो मुख्यमंत्री केवळ बावली काय कितें? होय प्रश्न आमचेर एक तयार जाता. गेल्ल्या विधानसभे भितर हांव तुमकां मुद्दम याद करून दिवपाक सोदतां. जेन्ना आमच्या अध्यक्षान म्हणलें की बजेट म्हणल्यार चिप्साचें पाकीट म्हणून, त्या वेळाचेर ताणें सांगलें माटोळी म्हणून. जर गोंय काबार जालें, सैम काबार जालें, गोंयची कुळागर काबार जालीं, जाल्यार गोंयाक माटोळी बांदप कितें? ह्या प्रमोद सावंत लोकांक कोळसो दितलो काय कितें माटोळी बांदपाक? आनी होच त्या सरकाराचो ध्येय धोरण आसा काय कितें? कालच जेन्ना कळ्ळें उपरांत आमच्या अध्यक्षान ट्वीट करून सांगलें की सरकाराक धारेर दवरलो, सरकाराक कांय प्रश्न केले, त्या प्रश्नाची जाप अजून पर्यंत आमकां मेळना. जेन्ना डबल ट्रॅकिंग करता कोळशा खातीर करता, वेलसांवचे लोक झगडटाले, आमी झगडटाले, संपूर्ण गोंयचे लोक झगडटाले. त्या वेळाचेर पयर फाटीं येवन एनवायरमेंट मिनिस्टर तेन्नाचे काब्राल आनी माविन गुदिनो हांच्यांनी फुडें येवन आमकां सांगलें ना, डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीर करनात, जाल्यार ते पॅसेंजरा खातीर करतात आनी गोंया भितर कोळसो आमी हळू हळू कमी करतले म्हणून.
अशे पद्दतीन जेन्ना स्पेशल जर डबल ट्रॅकिंगच जर कोळशा खातीर करता जाल्यार कोळसो कशें कमी करतले. आनी म्हजो दुसरो प्रश्न आसा, जे आतां त्या वेळाचेर काँग्रेसी आहले ते मागीर BJPन गेले, त्या लोकांक प्रश्न आसा, तुमी आतां आमकां कितें सांगतले, खास करून संकल्प आमोणकराक, जो त्या वेळाचेर आमचे कडेन झगडटालो आनी तो सांगतालो चड जो जर हें जाता त्रास जाय खंयच्याय जर तालुक्या भितर जाता ते मुर्मुगांव तालुक्याक जाता आनी चारय मतदारसंघां जाता. त्या लोकांनी आमकां सांगचें आतां, त्या लोकांक जाप कितें दितले, संकल्प आमोणकर जाप कितें दितलो, किंबहुना दिगंबर कामत आतां नव्यानूच मिनिस्टर जाला तो जाप कितें दितलो, आनी आमकां सरकार कितें जाप दितले. सरकाराक केंद्र सरकारान उगडी पाडला, हे सरकार केंद्र सरकारा फुड्याक नमती घेता, मान खाली घालून केवळ हय सायबा हय सायबा हय सायबा म्हणपा पुरतेंच सरकार आसा काय कितें, काय हाजे खातीर तूं विरोध करतलो. पूण आमी सरकाराक सांगपाक सोदतात, आमी ओगी रावचे नात. जो संघटना आमी काम करताले, किंबहुना एक राजकीय पक्ष म्हणून गोवा फॉरवर्डाक जे काम करपाक जाय, आमच्या अध्यक्षाक जे काम करपाक जाय ते सगळें आमी करतले. खंयच्याच पद्दतीक गोंया भितर आमी कोळसो हाडून दिवचे नात, इतलें हांव सरकाराक शिटकावणी दिवपाक सोदतां. थोडेशें एड करूं सोदी न्हू, आनी हें हांव एड करता आसतना CM उलय माता तुमचे मद्दतींतल्यान. CMन धाकट्या भुरग्यांक फटयले म्हूण हांव सांगूंक शकता हक्कान. जेन्ना धाकटीं भुरगीं 14 नोव्हेंबर CMाच्या घराको गेली आनी त्या तोणा CMन आश्वासन दिल्ल्या भुरग्यांक आपल्याकूय एक चली आहा म्हूण, आनी भुरग्यांक सांगलोलें आपण लोडू लोडू कोल उणी कोता म्हूण. जाल्यार हांव CMाक एकूय विचार असो दिता, आयज जें डबल ट्रॅकिंग वो आमी तेदो झगडटाले त्या कोडशा लागून आयज सिद्ध जालां, हें फकत डबल ट्रॅकिंग जाता तें कोडशा लागून. जाल्यार डबल ट्रॅकिंग कोडशा लागून जात जाल्यार तूं कोडसो केस उण कोतलो. तुवें आपल्याक चलयो फटयली ती फटयली, गोंयची भुरगीं जीं पट तुगे घराको गेल्लीं तेंकाय तुवें फटयली, आनी त्या दिसा तुवें चॉकलेट दिल्ली तांच्या हातीक. तशेंच हांव निलेश काब्रालाकूय सांगूंक सोदितां, तुगे घराको येयले त्या दोना मेमोरंडम तूं कोडे दिल त्या दोना तुगे ऑफिसांक, त्या दोन तुवें म्हणलें आमी फोट माताय मग गांवच्या लोकांक वो गोंयच्या लोकांक. वो कोडसो येवपा न्हू, हें फकत ट्रान्सपोर्टेशन ट्युरिजम वाडोवपाक आनी वेजिटेबलाक म्हणलें तुवें. तशेंच सुभाष शिरोडकार जो WRD मिनिस्टर आहा तेणें सांगलोलें मेडिसीन व्हरपाक झेटी कोताय आनी हें तें कोताय म्हूण, ट्रान्सपोर्टेशन फकत कोला लागून न्हू म्हूण. आनी तेच बराबर मोबीन गुदीन आनी आलेक्स सिकेर जो आतां देंवला मिनिस्ट्रींतलो तेणें सांगलोलें डबल ट्रॅकिंग ना म्हूण. हें आतां हें खंयचें, आतां कितें जबाब दितले तुमी. तुम सगळ्या फटोवपा त्या फटयल्याच लोकांक कळोलें आहा तुम फटकिरे म्हूण. बट तेरे आसतना 3 धर्माची ह्या दिसांनी फंक्शन चलताय. गणेश चतुर्थी चलता आयजूच 5-6 दीस, आयज 6वो दीस. ह्या दिसांनी क्रिस्तांवां गेले सायबिणी फेस्तां नव्यान स्टार्ट जालें, आनी आतां 5 तारखेर मुस्लिमांक गेले आपल्याक कसो फंक्शन चलपा आहा म्हणजे येवपा आहा. ह्या फंक्शना भितर गोंयची जनती आहा आनी ह्या फोटिंगूय आमगे गोंयची जनते कळो आहा. म्हाका दिसता ज्या 5 दिसांनी आपल्या गणपती पावयला तेणी देवाक मागिला आसतलें आपल्या गेल्या गोंय बरे भाशेन सांबाळून दवरच म्हूण. आनी हांव खात्रेन सांगूंक शकता गणपती बाप्पा मोरया म्हणून येत्या वर्सा बरे भाशेन येवपा मागिलां. गोंय येत्या वर्सा न्हू आनी उरलेल्या वर्सांनी गोंय बरें उरचें. सायबिणी नोयेनाय चलताय क्रिस्तांवाली, लोकूय आपल्यागेर मागणी सगळ्यां बरें दवरता. सायबिणींनी आयकोचें. तेच भाशेन मुस्लिमूय आपल्या गेले फंक्शन त्या जाणां तेय मागतले. CM फटयले त्या पुरो आनी फटय नाका. जे तुवें पार्सल वयलो हांय तुमगे हितून त्या पार्सलांक तूं ओपन कर आनी विचार बाबा तूं यशेश मेळ्ळो काय म्हूण. हें CMन गोंयचे जनतेक एक येवन सांगोचें. आनी आमी अशें करून आवाज कोताय म्हूण आमचे केस येताय. केस येयले म्हूण जावपा ना. तुम कोण उलयताय तेंचेरूय केस घाताय. जाता जाल्यार तुमी आख्या गोंयच्या लोकांचेर जे कोण आसलेले पळय तेंचे केस चापाय, तेंचे केस घाले. तेदोन तुमकां कळटलें खरें तुमी न्याय कोताय म्हूण. आतां विकासान गेली तितलीं नांवां जायत जाय आनीकूय जे पॉलिटिक्सान भितर येयल्याय तेंचे कित्याक न्हय केस्यो. आमी फकत 12 जाण 15 जाण तुमकां दिसती पडले केस घालूंक. सो हांव मागोतां CMा कडेन डबल ट्रॅकिंग निश्चित मरे जो मेल तो स्वर्गेश पर्रेकार सांगून गेल्लो डबल ट्रॅकिंग गोंयांक करूं दिवपा ना म्हूण. हांव इतले जाणांक मागोतां 12 जाण जे मिनिस्टर आहाय कॅबिनेटांक डिसिजन घे गोंया
डबल ट्रॅकिंगचे पड वचपा आहा तें बंद करूं एक फुलां लागून थँक्यू. स्टँड घेवपा जाय तो आसतलोच. आमच्या अध्यक्षान काल सरळ ट्वीट करून सांगला हें केवळ फक्त गोंयची जर अस्तित्व काबार जातलें, वेस्टर्न घाट काबार जातले, डिस्ट्रक्शन हेरिटेज जो आमच्यो पुरांतर विभाग आसा तें काबार जातलें, गोंयाचें नानपयत जें गोंय आसा तें नानपयत करून उरतलें, पांचवेचार गोंय हें काळेचार करतलें आनी त्या वाटेर ते आसात. सरकारान वारंवार आमकां फटयला. हांव प्रेस माध्यमांतल्या तुमकांय मागता प्रेस भावा कडेन तो विशय लावन धरात. कारण ह्या सरकारान आमकां सांगलें, खूब वेळा सांगलां आमकां ना तुमी लोकां फटयतात म्हणून, गोंयांत पोवचो नाका, ही संघटना लोकां फटयत म्हणून. आयज सिद्ध जाला, तांच्याच मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेन सांगलां की डबल ट्रॅकिंग गोंयांत जाता तें केवळ आनी केवळ पयशा लागून म्हणून. तुम्ही किती करतले म्हणतात काँग्रेस पार्टीन लेटर केला की अपॉइंटमेंट मागल्या रेल्वे मिनिस्टर, सो तशें तुमचे कितें स्टँड आसलो तुम्ही? आमचे पार्टीचे अध्यक्ष ठरयतले, मिटींग जातले, आमचो जो स्टँड घेवपाक जाय पार्टी म्हणून घेवपाक जाय तो निश्चित जो स्टँड घेवपाक जाय आमी घेतले.